आनी समाजांतल्या सगळ्या घटकांची आमकां काळजी घेवंक जाय. जायत्या फावटी पुलीस स्टेशनांनी महिलांचेर अपशब्द वापरले अशें आयकूंक येता तेन्ना दुख्ख जाता. आनी म्हणून आमी सगळ्या पुलीस स्टेशनांक महिला ऑफिसर दिवपा खातीर आमी महिला सब इन्स्पेक्टर्स भरपाची प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा. We are on the verge of recruiting 79 महिला PSI आणि 221 number of police constables, lady police constable. एक 300 जण महिला कॉन्स्टेबल आणि महिला PSI भरपाची प्रक्रिया चालू आसा. वागणुकीन हे परसेप्शन हो गैरसमज पयस वतलो, नाजाल्यार ते परसेप्शन तशेंच उरतलें. म्हणून भितर जे वावुरणारे आमचे जे अधिकारी आसतले, पोलीस अधिकारी, तांच्यांनी स्वताचे बद्दलची जी लोकांच्या मनान भावना आसा ती बदलपा खातीर आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. पोलीस ही आवश्यक गोष्ट आसा. सगळो समाज जर व्यवस्थित वागलो जाल्यार पोलिसांची गरजच पडचे ना. पूण ही आवश्यक गोष्ट जी आसा त्या गोष्टीचो सुद्दां लोकांक आधार दिसपाक जाय. हें पोलीस स्टेशन हे आमकां हांगासर हाडून कितें तरी त्रास दिवपा खातीर आसा अशें दिसपाक जायना. औरतों को आगे देखते हुए जैसे करने के बारे में कहें तो काफ़ी यहाँ तरक्की होने वाला है. जैसे मोपा की एयरपोर्ट आएगी, इलेक्ट्रॉनिक सिटी आएगी, उसको मद्देनज़र करते हुए उन दिनों में आने वाले हमारी ज़रूरतों को देखते हुए ये पुलिस स्टेशन बनाई गई है, जो बहुत बड़ी अच्छी बात होती है. तो ये बहुत एक सुनहरा और सुंदर मौका है जिसमें मैं अपना आभार सबको प्रकट करना चाहता हूँ, खास करके गवर्नमेंट ऑफ गोवा को. और